मध्ये हय आणि त्याचबरोबर रामनवमी हो एक सुयोग जुळून येयला. तुम्ही नवीन अध्यक्ष जाल्या उपरांत गोंयभर भोंवले. आमी पळयता कित्याक आमी पळयता हालीं की कांय जाग्यांचेर पक्षां मदीं जुन्या कार्यकर्त्यां मदीं किंवा मंडळां मदीं मतभेद आसा. एक नवीनच विशय पेडण्याचो आसा उमेदवारीक लागून. ते मतभेद तुमच्याय कांगार येयले आसतले. तुमी हेच्या कडेन कसो पळयता? नाही काही तरी चुकीचो गैरसमजान ते मतभेदाचें नांव पसरल्लें आसा. तशें एकमेकाच्या संदर्भान तेंचे उलोवपाचे पयलीं तशें उलयताले, पण आतां पार्टींतले ज्या वेळाचेर काल म्हाका एक खूब जाणांनी विचारलें तशें ते मंडळान बी तसलो कसलो ठराव बी कांय घेवना आनी तशें कांयच तशें घडलेलें ना. हें जाणें पळय दिलां पळय न्ही ताका विचारा तुजे कडेन कितें एविडन्स आनी कितें आसा तें विचारता, कारण तशें कांयच घडूना. पार्टीन एक बरी शिस्त आयिल्ली आसा. पार्टींतलो प्रत्येक जाण कोण आतां कॅन्डिडेट कोण तरी आपापल्या हातून भितर आसा ते कोण तरी आपापल्या हातून उलयतले आपूण बरो आनी तो बरो हें उलयतलो, कारण तो राजकीय हें आसा. पण एक शिस्तीक अनुसरून येणाऱ्या दिवसान तांचेर योग्य ते कितें आसा ते आमी हें करतले. तुम्ही आता तशें करता बरोबर, तुम्ही आता इतले कष्ट करून पार्टी वयर काडल्या. तुम्ही तर म्हाका दिसता एकदम सुरवातीक खूब तुमी कठीण घेतल्या, पण आता अशे तरेचे मागीर आता न्यू कोण येता आनी आपली आपली विधानां करता, हांकां शिस्तीन हाडपा खातीर कितें आसतले प्रयत्न तुमचे कडल्यान? खूब गजाली आसा. नवीन आशिल्ल्यांक अजून पार्टीची ओळख ना. पार्टीचे नियमीत वर्ग आसतात, पार्टीचे सत्रां आसतात. त्या सत्रांनी तांच्यांनी सगळ्यांनी भाग घेवपाक जाय. पार्टी आपसून तांच्यांनी भितर एक्सेप्ट करपाक जाय. ती विचारधारा एक्सेप्ट करपाक जाय आनी ती करपाक मागीर थोडे तरी दीस वतले नवे आयले तांकां. रोखडेच कोण तरी आयलो तोच रोखडोच तातूंत भितर हें जायना. थोड्यांक वेळ लागता. अशे आसात आमदार कितले जाण जे पयलीं 2017 बी आयले, हळू हळू पार्टीच्या हातूंत भितर ते शिस्तीच्या हातूंत भितर रुळपाक लागल्या. बरी गजाल ती. आनी एकूण जो पयलींचो कार्यकर्तो आसा ताकाय तीच अपेक्षा आसा, ती जातली. सगळें आमी करून घेतलें. पूण ह्या सगळ्यांचो इफेक्ट सदींच कार्यकर्तो कार्यकर्तो जो पळय आसता पार्टीचो ताका सक्षम आसता, ताका हाजे इफेक्ट तसो हें जायना. तो काही गजालीचेर नाराज जाता. इफेक्ट म्हणजे नाराजगी आसता. अरे तो कितें उलयता, ताणें कित्याक हें करपाक जाय, पार्टीचे एक ध्येय धोरणान राव म्हणून ताजी इच्छा आसता. बरोबर आसा न्ही, म्हजी तीच आसा इच्छा. पण कितें आसा केन्ना केन्ना काही वेळाचे स्लीप ऑफ टंग किंवा काही अचानक उलोवन सुट्टा किंवा राजकीय आपल्या हातूंत लागून एक विधानां करता सनसनाटी लागून. पण ती विधानां तांच्यांनी हळूहळू करची न्ही म्हणून ताचो प्रोसेस आसता. येणाऱ्या हातून ह्या 2027 पर्यंत अनेक गोश्टी मार्गाक लागतले. खुबश्यो गजाली निवळ जातल्यो. पार्टी वेवस्थीतपणे ह्या हातूंतल्यान भितर आसा ती एक बऱ्या हातूंतल्यान भितर वता. तुमकां सगळ्यांक दिसती पडटा. उमेदवारी कोणी दावो करचो न्ही म्हणटा तुमी. आपण उमेदवारी खातीर दावो करचो. लोकशायेन भितर आपूण रावतलो हें इच्छा आसता पळय ती सगळ्यांकच आसता. कोणूय ना म्हणना. फाल्यां तुका विचारल्यार हांगा खाली आसा आपुणूय रावता म्हणटलो तूं, कांयच ना. ह्या पार्टीन पयलीं कोण नाका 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 म्हणटाले. आतां कितें आसा केंद्रान हांगा हे पार्टी सगळी घट जाल्या. ती फळां सगळ्यांकच जाय. पण त्या खातीर जाणी जाणी त्रास काडिल्ले आसा आनी उदक घालून येदो व्हडलो जो वृक्ष शिंपला तांकां आमी याद करतात. आयज तुमी पळयला शिस्तीन सगळे पार्टीच्या स्थापना दिवसान आमी तिसवाडी पुरते पयले सगळे तिसवाडीचे सगळे आमदारूय हांगा हजर आशिल्ले, कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. 4च जाण कोण तरी आयले आनी फुलां घातले आनी गेलो असो प्रसंग ना आज. कित्याक ना, कारण शिस्त आयिल्ली आसा. 10:30 आमी कार्यक्रम सांगिल्लो आनी 15 मिनटां अशी तशी म्हणिल्ली आनी बरोबर आमचो त्या बरोबर त्याच वेळाचेर तुमी सगळ्यांनी पळयला 11 म्हणल्यार 11 डॉट 11 कार्यक्रम सुरू जाला. पत्रकार मातशें वयर 10 मिनटां 15 मिनटां गेली आमकां हें फ्लॅग लावपाक आनी तातूंत पुष्पांजली आनी हेजें करपाक. सो शिस्ती कडेन कोणूच कॉम्प्रोमायज करना. इवन मुख्यमंत्र्या पासून सगळो सामान्य कार्यकर्तो पासून सुद्दां टायमार डॉट हजर आसता. हाजी उदाहरणां ही फाटले सगळे मेळावे काडून पळया. फक्त पणजेचे आमदार ते ना दिसता आवट ऑफ हें आसा. सांगलें तांच्यांनी आवट ऑफ गोवा आसा ऑर इंडिया आसा. म्हाका आवट ऑफ हें आसा. बाकीचे आशिल्ली जेनिफर मच्छरात आशिल्ली, राजेश फळदेसाय आशिल्लो, रुडॉल्फ आशिल्लो. तुमी पळयलां न्ही सगळें. ही शिस्त जाल्या पार्टी एका लायनीन सगळें आयिल्लें आसा आनी ताजें आमी स्वागतूय करता. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच.